हे जे बांधकाम आसा ते साधारण एक 7-8 मीटर लांब आसा आणि आमची चडशी देवळां बी जी पयलींची आसतली ती चडशी ईस्ट सायडीक तोंड करून आसताले. म्हणा कापर बरें मोठे निवळ करी जाल्यार ते डिझायनूय दिसतलो. ना डिझायन ना असं तेजेर कितें डिझायन म्हणल्यार टेक्स्चर दुसरो आहा. टेक्स्चर दुसरो काय कितें तो विटूच ती पण ताची माती वेगळी आसा शाणे. ही चडशी माती न्ही हाजी आसा रे, ही शेडीची माती. सो ही वीट पळोवपाक शकता तुमी केदी मोठी आसा ते. साधारण एक ल्हानसो चिरो कसो आसा तो, ही पयलींची म्हणून कळटा. साधारण एक 10 इंच सुमार आसा, 10 इंच बाय 6 इंच अशें आसा आणि थिकनेस सुमार 4 इंच सुमार आसा. अशी सायज पयलींची हय ह्यो सेम सायजीचे तुमी चांदोर जर वचचे न्ही, चांदोर जर ते म्हादेवाचे टेंपल रुइन्स आसा ते पळोवचे जाल्यार सेम तुमकां हीच अशीच वीट पळोवपाक मेळटली. आनी आतां आमी आसा आखाडा सुवें माशेल हांगा आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान जे पळयता ते एक हेरिटेज सायट हालींच ओपन जाल्ली आसा ह्या जाग्यार. तेन्ना गांवचे लोक हांगा माती काडपाक म्हूण आयले आनी तातूंत हे मातये भितर पुरिल्ले आशिल्ले ते ही एक हेरिटेज सायट. स्पेशालिटी म्हणल्यार हांगा ही जी सायट तुमी पळयता ती विटाच्या बांदकामाची आसा. गोंयांत विटाचें बांदकाम आशिल्लें खंयचीच आतां हेरिटेज सायट उरूना. जी एक तुमकां चांदोर जी हेरिटेज सायट पळोवपाक मेळटा ती जे म्हादेवाचे रुइन्स आसा टेंपलाचे ते विटो ज्यो आसा त्यो विटो आनी हांगा हे तुमी जे फाटल्यान जे स्ट्रक्चर पळयता ताज्यो विटो ऑलमोस्ट सेम आसा. सो हे जर पळयत जाल्यार तुमी हे साधारण 1000 वर्सां पयलींचे तरी आसपाक जाय अशें दिसता. हे जाग्याक आखाडा अशें म्हणटात आपूण पयलीं एक ताजें नांव आशिल्लें खंय अक्षय तीर्थ म्हणून अशें गांवच्या लोकां कडल्यान समजता. त्या शिवाय ह्या जाग्याक लोक गुंबज अशें म्हणटाले आनी हांगा देवाचो एक दिवो बी पेटयताले. आतां ही जी सायट ओपन जाल्ली आसा ती ओपनूच जर उरली जाल्यार पावसान त्यो विटो बी कोसळूं शकता आनी परत तें बांदकाम परत करप हें खूब कठीण आसा. सो आर्किओलॉजी कडेन हांव मागता की जाता तितले बेगीन तांच्यांनी हें कवर तरी करचें पावसा पयलीं किंवा पत्र्याची शेड तरी ताका करची. एक टर्पोलीन तरी हाडून ताचेर घालचें किंवा पत्र्याची शेड तरी करची. आतां जर पळोवश्यात जाल्यार ही पळय एक हांगा वीट भायर पडिल्लीच आसा. ही अशीच विटो सादारण तुमकां चांदोर पळोवपाक मेळटा आनी अश्योच विटाचें सगळें बांदकाम थंय जाल्लें आसा. विटाचो शेप पळयत जाल्यार कितें दिसता? ह्यो विटो खूब पयलींच्यो आसा अश्यो. ह्यो आतां करता तश्यो विटो ह्यो न्ही. मातश्यो थिकनेसाक मातश्यो आतांच्यो कमी आसा पूण तांची ब्रेड्थ लेंथ ब्रेड्थ मातशी चड आसा. नॉर्मल आतां आमी विटो करता त्या पेक्षा मातश्यो खूब वेगळ्यो आसा आनी खूब हार्ड आसा ह्यो.